कोळशाच्या विशयाचेर आमी पळयलां की गोंयच्या सरकाराक आपल्याचो फाटीचो कोणो आसा म्हणून ते विसरतात. कशें तें पळय, हो सरकाराचो सारको एक मॉडल, एक आयकॉन म्हणटा तो मनोहर पर्रीकार. ताणें म्हणिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग सावथ सेंट्रल रेल्वेचें अलाव करचो ना. कित्याक करचो ना? कित्याक एक दोन कंपनीज बेनिफीट जाता सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक, गोंयकाराक कसलोच ताजो फायदो ना. आनी double tracking of South Central Railway does not benefit Goans, it is only to transport coal, हें म्हणपी पर्रीकार. त्या पर्रीकाराचो फोटो मुखेलमंत्र्याच्या सायडीन आसता आनी सगळे बीजेपीच्या फंक्शनाक आनी बीजेपीच्या बॅनराचेर पर्रीकाराचें नांव वापरून अजून मेरेन ते मतां घेतात. त्या पर्रीकाराची लिगसी जी आहा ती तांणी आतां पुरली. हें सावथ सेंट्रल रेल्वेचें डबल ट्रॅकिंग जेन्ना रेल्वे मिनिस्ट्रीन अलाव केलां, अनावन्स केलां, ताजेर पर्रीकार म्हणटा ती वस्त हाजे आनी फुडें बीजेपीन वापरुची न्ही, कित्याक तांणी ताजी लेगसी आज पुरिल्ली आहा. हें एक जालें. दुसरें, हें जें डबल ट्रॅकिंग जाता हें ट्युरिजमा खातीर जायना, कित्याक सावथ सेंट्रल रेल्वे फक्त 2 ट्रेनी दिसाच्यो, डेली 2 ट्रेनी आनी आठवड्याक कितें 10-15 ट्रेनी अश्यो, विकली थोड्यो ट्रेनी आसता, वलांकानी वता आनी खंय तिरुपती वता, अश्यो कमी ट्रेनी आहा. फक्त 2 ट्रेनी ताज्यो डेली आसता. सो हाजे हें डबल ट्रॅकिंग जावन ट्युरिजम वाडटलो म्हणटा ती वस्त फट. हें डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीरूच जाता आनी कोळसो म्हणटा तो आनी आनी हँडलिंग जावचो ना म्हणून जो मुखेलमंत्री सांगता हेंय बी फट. हें मुखेलमंत्र्याच्या हातान नाच. कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना गोंयचे बीजेपी कसलोच पावर ना, कित्याक हो कोळसो म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंट चलयता आनी आमकां दम ना तांकां ना म्हणपाक. मुखेलमंत्र्यान जर फाल्यां म्हणलें की आनी आनी आपूण कोळसो एलाव करचो ना गोंयांत, अशें जर गोंयांत कोळसो नाका म्हणून जर मुखेलमंत्री म्हणटा जाल्यार ताका फाल्यांच ते काडटात. म्हणटकच मुखेलमंत्री जें सांगता की कोळसो आनी आनी हँडल जावचो ना चड म्हणून, ती फट खबर. कित्याक तो मुखेलमंत्री उरतलो काय ना हें ताकाच खबर ना, हें पयलें आहा. दुसरें म्हणल्यार कोळशाचेर जेन्ना ग्रीन सेस घालपाक पडटा तेन्ना ग्रीन सेसाचेर थंय सुप्रीम कोर्टान मॅच फिक्सिंग करून सरकार हारता आनी कोळशाच्या कंपनीक जिखून दिता. हें कशें जाता हें आमी एसेंब्लीन दाखयलेलें आहा. सो कोळशाचो जेन्ना विशय येता तेन्ना सरकार गोंयांत आसा काय कितें हो प्रश्न पडटा. हांव जाल्यार तुका सांगूंक सोदतां की गोंयांत कोळशाच्या विशयाचेर गोंयांत सरकार ना. कोळशाच्यो कंपनी आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट गोंयकारांक कितें जाय वा कितें नाका ते ते डिसायड करतात. ताजे मदीं कोळसो आमी घेवपाचो, आमी आमचो पुलमाव काबार करून उडोवपाचे, हो कोळसो तांणी गांवा गांवांतल्यान ट्रकांतल्यान व्हरपाचो. कुडचड्यार तांकां even by river, using the river, तेंय बाय इनलँड वॉटरवेजाचो कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशनाची तेंची तजवीज आहा. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार गोंयचो ट्युरिजम, गोंयची इंडस्ट्री, गोंयची ट्रेड काबार करून कोळसो हाडून गोंय काबार करपाक बीजेपी फुडें सरल्या. जर तांकां कापाजाद आहा तांणी सांगचें की गोंयांत आमी coal import other than local इंडस्ट्रीक जाय तो सोडून आमी कोळसो बंद करतले म्हणून हें सांगपाची तांकां कापाजाद आहा. आनी खंयचो जर दुसरो सरकार गोंयांत येता तांणी आपले सरकाराक दम आसपाक जाय की कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन आनी कोळशाचो इम्पोर्ट आमी बंद करतले म्हणून. ह्या मुखेलमंत्र्याच्या टायमार 10.76 million tons import of coal जाता एवरी इयर, वाडिल्लो आसा हाजेच वेळार. आनी आनी खंयच्या तोंडान तूं सांगता आनी वाडचो ना? तुका वयल्यान जर आदेश आयलो तूं वाडयतलो. आनी सावथ सेंट्रल रेल्वे डबल केल्या ती वाडोवपाकूच आहा. आनी सागरमाला म्हणटा येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट आहा तो कोळसो वाडोवपाकूच आहा. हें सगळ्यांनी दाखयलेलें आहा. This has not been refuted by the government. Government is unable to refute with proper plausible explanation. So when it comes to coal, there is no government in Goa. This is my stand, very clear. Government has surrendered to the coal lobby. This coal lobby does not benefit Goans, does not benefit Goa, does not benefit Goa's environment, does not benefit Goan trade, nothing. Nor the industry in Goa. एक गोवा कार्बनी दो असो कोल घेता ताजे खातीर हें करना ते. हें करतात जिंदाल आनी अडानीक बेनिफीट जावपाक. हो कोळसो वता हॉस्पिटलाक, हॉस्पिटलाक जाता थंय तांचे स्टील जाता आनी तांकां फायदो करपा खातीर हो कोळसो वता आनी हाजे खातीर गोंयची ट्युरिजम इंडस्ट्री काबार जातली. गेले ते एसेंब्ली सेशनान हांवें दाखोवन दिलां कोळश्या खातीर मुर्मुगांवची ट्रेड सिच्युएशन अशें आसा की मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटी दिसाक 3 ते 5 लायसन्सां, ट्रेड लायसन्सां सरेंडर करतात. म्हळ्यार पळय कोळशाचो इम्पॅक्ट कितें जाता तो. खंयच्याय दुसऱ्या म्युनिसिपालिटीन गेलो, क्लास बी क्लास सी म्युनिसिपालिटीन सुद्दां गेलो जाल्यार दिसाक 2-3 ट्रेड लायसन्साक एप्लिकेशन जाता. हांगा ट्रेड लायसन्सां सरेंडर करतात, धंदो जायना. कोळश्या खातीर फक्त कोळश्याचेच कंपनीचो धंदो जाता, उरिल्ल्यांचो सगळ्यांचें मरण जाता. पयलें म्हणटा ते स्थानीक लोकांचे पुलमांव काबार जाता. कोविडान वास्कोकार कशें चड मेले हें सगळ्यांनी पळयलां. ताजे मागीर पर्यावरण काबार जाता. तिसरें, बरें high quality tourist, cruise terminal आनी कोळसो कॅनॉट सर्वायव, कॅनॉट को एक्झिस्ट. हांगा एक सायडीन तो सोनोवाल सांगता की आपूण क्रूज टर्मिनल घालतलो, रोहन खोटो सांगता आपूण क्रूज टर्मिनल हाडटलो, दुसरे सायडीन कोळसो आहा. सो कोळसो आनी कोल कॅनॉट को एक्झिस्ट. हे सगळे इंटरनॅशनल मॉडल्स सरकाराक खबर आसतना hands of the government are tied because the coal lobby is running this government. And everybody who spoke against coal has now done a U-turn, including the senior leaders of the BJP who are now even ministers. They have made very clear statements how coal is being brought to finish Goa, but yet today they are in the government for development. Sankalp Amonkar is fighting on the floor of the house against privatization of yet another jetty, berth. That has also been privatized. They have announced. So एक दीस तो सगळो पोर्टूच प्रायवेटायज जावन कोळशाचो पोर्ट म्हणून जातलो आनी गोंयचो सरकार कांय करचें ना, ओगी बसतले हातान. ही परिस्थिती जावपाची आहा. सरकार नवो जो येता गोंयांत त्या सरकाराक सांगपाची कापाजदाद आसपाक जाय की कोळसो आमी बंद करतले. We will not allow MPT to bring coal in excess of Goa's requirement. No more coal should be handled in Goa. Convert, make it a free port, but no coal. This is what we should say. वास्कोचे लोक इतल्याचेर पावल्या, कासिनो तरी हाडा म्हणटात, पूण कोळसो नाका हें अशें म्हणपाक लागिल्लें आहा. आनी हें म्हाका तांणी, हांवें जेन्ना थंय आमचो आवाज म्हणून जो प्रोग्राम उपक्रम केल्लो तेन्ना लोकांनी म्हाका हें सांगिल्लें आहा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की कोळशाचे लॉबीचे फुडें सरकार जो शरणांगत गेल्लो आहा, सरेंडर जाल्लो आहा, सरकारान मातसो चिंतचें की तुमकां गोंयकारांनी निवडून दिल्या, तांचे लंग्स काबार करून, तांची हेल्थ काबार करून तुमी अशें जें कितें करतात हाका तुमकां देव केन्नाच बक्षुचो ना. गोंयकार तुमच्यो फुडल्यो पिळग्यो बक्षुचे ना. आनी ताजे खातीर नवो सरकार जो जाता हे सरकाराचें क्लियर एक धोरण आसपाक जाय की कोळसो आमी गोंयांत एलाव करचे ना. ट्युरिजम जर फुडें वचूंक जाय जाल्यार कोळसो आनी tourism cannot coexist. Let them go to Krishnapatnam म्हणटा, थंयच्यान मातसो म्हारग पडटलो कोळसो हाडपाक, हाडुनूय तांकां थंयच्यान. हें सरकाराक जर सांगपाक कॅपेसिटी ना जाल्यार म्हाका दिसता सरकार हो गोंयचो सरकार म्हणून म्हणपाचें पसून लायकीचो ना.